आशिरीच्यो देवीचे आशीर्वाद आली. हांगा जमिल्ल्या प्रत्येकाचो म्हजो नमस्कार. सगळ्यांनी आपली बसका घेवची. ह्या गांवच्या उद्धारा खातीर जमियांनी दर एकल्या खातीर आपली जबाबदारी दाखयली आसा. त्या खातीर सगळ्यांनी आपल्या खातीर मोठ्यान ताळ्यो मारून स्वागत करचो. आणि तसेच तुमच्या जबाबदारीत जे तुम्ही निवडलेले असा, आमचे आमदार डायनॅमिक विरेश बोरकर आणि त्यांची टीम हांगा पाविल्ली असा. आमच्या इंडियन हाकेर आणि आमच्या गावा खातीर जे किते इश्यूज असा ते आयकोपा खातीर हांगा आयिल्ले असा. ताच्या खातीर सुद्धा एक मोठ्यान ताळी जावची. आमंत्र बाब चित्रेशा कडेन आणि विरेश बोरकराक फुलांचो गुच्छ देऊन त्यांचं स्वागत करचो. मोठ्यान ताळी जावची. तशेंच तांकां सांगाती हांगा पाविल्ले आसा लुसियो रामकोत भावया कडेन मागता की तांकां फुलगुच्छ देऊन स्वागत करचो. सगळ्यांनी बसका घेवची. उभे कोण रावचे तर हाच हांगा जमपाचो कारण आसा की आमच्या गांवांत जे कितें समस्या आसा, जे कितें बारीक ल्हान ल्हान इश्यू आसा ते आमच्या आमदाराच्या कानार घालता. हे कानार घालता आसतना कारण आपले कोणाक जर मत मांडपाचे आसत तांच्यानी हात वयर करून सांगचे. एकट्यान सांगची कांय गडबड करची न्हू आनी ताचेर कितें प्रतिक्रिया आसा ती माईक घेवन उलोवन सांगची. तर ही सभा स्टार्ट करच्या. कोणाक जे कितें उलोवपाचे आसा तेणी आपला हात वयर करचो. मातशें कोण भायर सर प्लीज भितर येवचे. कोणी मारल्या कोणी भायर आसा जाल्यार मातशें भितर येवचे. भितर बसका घेवची. देवी सातेरी देवीक नमन करून गणरायाक नमन करून म्हाज्या भाषणाची सुरवात करता. पयलू म्हणजे तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा की तुमी रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाक तेको दिलो. म्हाका जावं आमचे जे सगळे तरणाटे जे भुरगे भायर सरलेले गोंया खातीर वाव दिवपाक गोंय राखपाक लागून आनी गोंयकारांचो जो उत्साह आसा तो खंय ना खंय बरे भशेन फुडें व्हरपाक लागून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा. पयलू आमी जेन्ना मिटिंग घेताले जावं हेच्या पयलू आमी मिटींग घेतलेली हांगा गोंयांत तेन्नाय तुमकां सांगलेले की जेन्ना आमी फाल्यां निवडून बसून येयले तेन्ना तुमच्या मुखार येतले, तुमच्यो समस्या आसा त्यो जाणून घेतले, तुमचे कडेन सुटावे कितें आसा जावं आनी कितें तुमचे कडेन आयडियाज आसा त्यो आयकून घेतले. आनी गांवची जी उदरगत आसा, आतां समज पांया गांव आसा जावं शिरनाथा गांव आसा हेची उदरगत आसा ती उदरगत आमच्या सायडीन कशे भशेन करूंक शकतले आमी. ताका लागून आमी पार्टिसिपेट जातले तुमच्या वांगडा सदांच आसतले म्हणून आनी ताका लागून आयज ही मिटींग आमी घडयल्या. तुमकां सगळ्यांक उलो मारला. आयज खुबशे आमचे भायेकार आयज हांगा येयल्ले आसा.
ही मिटींग इतल्याकूच लागून आसा की तुमचे कितें विशय आसा, गांवा बद्दल कितें विशय आसा, जे विशय आयज खंय ना खंय सुटावे जावपाक जाल्ले, खूब वर्सां जाली आसा तरी ती सुटावे जावना, ते खंय ना खंय हाडकेक लागून उरलेले आसा, जावं आनीक कितें तुमकां सांगपाक जाय, तुमचे विचार दिवपाक जाय, पांयांक पांयांक हांव शिवनाथा गांवाक लागून जावं आख्या सानांद्रेक लागून जावं गोंया खातीर तुमचे कितें विचार आसा, तुमकां कितें विचार मांडपाक जाय, जावं म्हाका कितें सांगपाक जाय तुमकां की हें करून आमचे उदरगत जातली, आमचें कितें तरी बरें जातलें आनी आमच्या भुरग्यांक खंय ना खंय कितें तरी बरें मेळटलें, तुमचे विचार तुमचे आयडियाज तुमी आमकां मांडचे हांगा, तेका लागून हांवें येयलो आसा हांगा तुमचे विचार जाणपाक लागून आनी ह्या विचारांचेर कशें आमी सुटावे करतले हे आमी फुडें आमी पॉयंट तुमचे नोट डावन करतले. आयज आमच्या वांगडा नोट डावन करपाक हांव बसलेले आसा, तुमचे कितेंय पॉयंट्स आसा ते आमी लेखी घेतले आनी तेजेर मागीर कशें काम करपाचें तेजेर आमी फुडें वाटचाल करतले. सो मागता सगळ्यां कडेन की आयज तुमी सांगपाचें, ओगी रावपाचें ना, तुमी उबे रावपाक जाय, तुमी उलोवपाक जाय, सगळे गोंयकार आमी कितेंय तुमचे प्रश्न आसा ते तुमी मांडपाक जाय, ते करून हांव पळयता खंय तुमचे प्रश्नांचे सुटावे फुडले वाटचालीन आमी करूं शकतले. सो मागता कोणाचेय कितें प्रश्न आसा, तुमकां कितें सांगपाक जाय जाल्यार तुमी सांगपाक शकता आनी मांडपाक शकता. ही ओपन बसका आसा, हांव एकटोच उलयतलो अशें ना, जो हांगा तो आमचो होस्ट आसा तो एकटोच उलयतलो अशें ना, सगळ्यांनी उलोवपाक जाय, गांवच्या लोकांनी उलोवपाक जाय, एकामेका कडेन अंडरस्टँड जावपाक जाय विशय कितें आसा तो आनी तो आमी कशें फुडें व्हरपाचो हें सांगतले. ओके, सो कोणाकूय समज कितें उलोवपाक जाय जाल्यार हात वयर करचो, तुमकां मायक तुमचे फुड्यान पावयतले आनी आमी तुमी तुमचे विचार सांगूं शकतले जावं तुमचे क्वेश्चन्स आसा पळय ते मांडपाक शकतले. ओके, थँक्यू, देव बरें करूं. जे कोणाक प्रश्न विचार म्हणपाचे आसा तेणें आपलो हात वयर काडपाचो, मांय खातीर मेळटा तेन्ना आपलें नांव सांगून आपल्याक प्रश्न मांडपाचे.